देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. आयच्या दिसा जेजू म्हणटा सर्गीचें राज एका जाळा बरी म्हणटा. वय आनी त्या जाळांत मासल्यो संपडत आसतना त्यो मोडटात, वेळेर येतात, बऱ्यो मासल्यो बाटयांनी भरतात आनी नाकारे काडून उडयतात. वय भाव भयणीनो, ह्या संवसारांत दोन जाळां आसात. देवाच्या उतरा प्रकार दोन जाळां आमकां पळोवंक मेळटात. एक शुभ वार्तेचें जाळ आनीक सैतानान घालचो तो पासाचें जाळ. आज हो संवसार म्हणलो त्या सैतानाच्या पासांत आसचें जावन आसा. ह्या संवसाराच्या आशेंत, संवसाराच्या कुशेंत, संवसाराच्या कुशालकायेंत, संवसाराच्या मजेंत, संवसाराच्या बुलोवणेंत जेजूक सोदून येवचें तें सैतानाच्या पासाक आमी फसून संवसार जाय, म्हाका संवसार जाय म्हणून आमी जियोवचेंच सैतानाच्या जाळांत आमी आसाव म्हणून अर्थ जावन आसा. कित्याक हो सगळो संवसार सैतानाच्या अधीन आसा. आनी जेजू की ताणें जाळांत फसोवंक पळयलें. जेजू थंयसर उपास मागणें करन पवित्र आत्म्या भरीत जावन आसतना ताका आयिल्लें शोधन कितें जावन आसा म्हळ्यार तूं म्हज्या पांयांक पड, तुका हो सगळो संवसार हांव दितां. कित्याक हो सगळो संवसार म्हज्या अधीन आसा म्हणटा. म्हळ्यार संवसाराची कुशलकाय. पूण जेजू म्हणटा चल हांगात हांव सैताना. एका निजा देवाक मात्र आराधन हांवें करीचें. एका निजा देवाक आराधन करीचें म्हणून नियम आसा. आनी देव एकलोच म्हणून ताका सांगता आसतना तो थंय पोळण धांवचें आमी पळयता. आनी एक जाळ जावन आसा पळया, खंडीत सैतानाक धांवडोवंक जावचें शुभ वार्ते वरवीं मात्र. जेजूक धांवडोवंक जालें गी वय देवाच्या उतरा प्रकार जियेत आसतना जेजू एक आदर्श आमकां जावन आसा. जेजू म्हज्या बदलाक आनी खंडीत तो अधिकार आमकां दिला. ताचो आत्मो आमी घेता आसतना मात्र आमकांय ताका ताच्या जाळांत हांवन भायर येवंक साध्य जाता. ह्या संवसाराच्या ओडण्यात हांवन आमकां भायर येवंक साध्य जाता. देखूनच पेद्रूक म्हणलें, तूं आस्तान मास्कली पागसलो न्हय बगर, तूं मनशांक पागतलोय म्हणून सांगता. वय तें जाळ जावन आसा शुभ वार्तेचें जाळ. सर्गीच्या राजाक कोणेय रिगाचें जाल्यार ह्या संवसारांत नव्यान जल्माचें. एका मनशान देवाची सुवार्थ आयकाचें, ती बरी खबर आयकाचें आनी त्या जाळाक शिरकाल्यार खंडीत भाव भयणीनो आमी सुरक्षीत रितीन सर्गीच्या राजांत वचून पावता. आनी सर्गीच्या राजाक वचूंक एकच एक वाट ती जेजू क्रिस्त मात्र जावन आसा. ती शुभ वार्ता एक जाळ जावन आसा. आनी तें बरें जाळ जर तर ह्या संवसारांत उडयल्ल्या जाळांत आमी शिरकाल्या जाल्यार खंडीत ह्या संवसारांत थावन आमी मेकळे जाता आनी संवसार आमचो द्वेश करता खरें, पूण सर्गीचें राज आमकां राखून आसा. सर्गीच्या राजाक योग्य आमी जाता ताच्या आत्म्याक घेवन, जेजूच्या आत्म्याक घेतिल्ली बागी जावन आसा. जेजूच्या आत्म्याक घेवन नव्यान जल्मून बावार्थ दवरून मात्र पवित्र आत्म्याक घेवंक जाता शुभ वार्ता आयकून. आनी पथकाक पाठ करून जेजू खातीर आमी जियेत आसतना एक दीस जेजू क्रिस्त येता. वय सर्गींत हांव तो देंवता तवळ देवदूत आमकां एकठांय करतात आनी आमकां ताच्या निवासाक आपोवन व्हरतात. नाकारीकय उडयतात. त्या दिसा नाकारी उडयतात की म्हळ्यार सस्नीक उज्यांत. वय सस्नीक उज्याक वसाचें म्हणून देवाची कुशी न्हय बगर जेजू क्रिस्ताची कुशी एकच सकल्यांनी 7 जाणां जायचे आनी तारण जोडीचें म्हणून देवाची कुशी जावन आसा. तर भाव भयणीनो, शुभ वार्ता आयकुया आनी शुभ वार्ता आमकां सुटका दिता. 7 तुमी जाणां जाताल्यात आनी 7 तुमकां आत्म्यांत सुटका दितले आनी आत्म्यांत तुमकां जीव दितले आनी आत्म्यांत जीव जोडलेल्याक मात्र सर्गीच्या राजाक वसूंक जाता. आमेन.